नमस्कार, हांव अभय. प्रादेशीक खबरो. गोंय आयुर्वेद आनी योग धोरण 2026 गुंतवणूक आकर्षित करून नोकऱ्यांच्यो संधी निर्माण करून आनी जागतीक निरोगीपण गंतव्य म्हणून गोंयची सुरवात घटमूट करून राज्यांतल्या वेलनेस पर्यटनाक चालना दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच आयुर्वेद आनी समग्र भलायकी सेवा भौशीक भलायकी वेवस्थेत एकठांय करपाच्या राज्य सरकारान केल्ल्या यत्नाचेर तांणी भर दिलो. भारतीय जनता पक्षाच्या राज्य कार्यकारिणीची बसका आयज पणजेंत जाता. केंद्रीय म्हायती प्रसारण राज्यमंत्री एल. मुरुगन हे बसकेक मार्गदर्शन करतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, मंत्री आमदार हांचे सयत राज्य कार्यकारिणीचे वांगडी बसकेक हाजीर आसतले. राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून नितीन नबीन हांणी ताबो घेतले उपरांत ही पयलीच राज्य कार्यकारिणीची बसका जाता. आगामी वेंचणुके विशीं बसकेन चर्चा जातलीच. हे भायर हेर बरेच विशय आसा. केंद्रांतल्या भाजप सरकाराक 12 वर्सां पुराय जाल्या. ह्या 12 वर्सांत केंद्र सरकारान लागू केल्ल्या येवजण्यो तशेंच हेर कामाची म्हायती लोकां मेरेन पावपाची गरज आसा अशी म्हायती प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांणी दिली. राज्यांतल्या सगळ्या धरणांनी म्हयनोभर पुराय जातले इतलें उदक उपलब्ध आसा. सध्या तरी उदकाच्या वापराचेर कसलेच निर्बंध येवचे ना. उदका खातीर भिवपाची गरज ना. 2-3 दिसां उपरांत पावस आयलो जाल्यार स्थितीत आनीक सुदारणा जातली. 15 दिसां उपरांत उदका पुरवण आनी पेयजल खातें उदकाच्या स्थितीचो नियाळ घेतले अशें उदका पुरवण खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. सध्या दिसाक गरज आसा तितले 677 MLD उदक उपलब्ध आसा अशें पेयजल खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. फाल्यां 21 जून 2026 दिसा राज्यांत सगळीकडे 12वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनोवपाक येतलो. हे फाटभुंयेर सर्वसाधारण प्रशासन खात्यान सगळीं सरकारी कार्यालयां, स्वायत्त संस्था आनी महामंडळाच्या मुखेल्यांक एक परिपत्रक जारी करून आपले अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यांनी तांच्या लागींच्या थळार आयोजीत आंतरराष्ट्रीय योग दिसा कार्यक्रमांत मोठ्या संख्येन सहभागी जावपाचो आदेश काडला. तशेंच कर्मचाऱ्यांनी QR कोड स्कॅन करून आंतरराष्ट्रीय योग दीस कार्यक्रमांतल्या आपल्या सहभागाचें प्रमाणपत्र तयार करून आपल्या कार्यालयाक धाडचें. टपाल निवृत्ती वेतना कडेन संबंदीत आशिल्ल्या कागाळीचें वेळार आनी प्रभावीपणान निवारण करचे खातीर भारतीय टपाल विभागाच्या गोवा विभागान 20 जुलय दिसा दनपारच्या 3 वरांचेर पणजी पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालयान टपाल निवृत्ती वेतन अदालत आयोजीत केल्या. ही अदालत गोवा आनी महाराष्ट्रांतल्या सांगली, कोल्हापूर, रत्नागिरी आनी सिंधुदुर्ग ह्या जिल्ह्यांतल्या टपाल विभागाच्या सेवानिवृत्त वा मरण आयिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक निवृत्ती वेतन आनी हेर निवृत्ती वेतन लाभांच्या अशा प्रकरणांचेर विचार करतली जी 3 म्हयन्यां पेक्षा चड काळान सावन पडून आसात. पात्र निवृत्ती वेतनधारकांनी आपलो अर्ज ठरावीक नमुन्यांत पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालय विभाग, गोवा विभाग, पणजी ह्या पत्त्याचेर वा ईमेलाचेर धाडून करचो. आयतारा 21 जून 2026 दिसा जावपी री-नीट परिक्षे खातीर गोंय सरकार पुराय तरेन सज्ज जाला. दक्षिण गोंयचे जिल्हाधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी परिक्षेच्या तयारीचो निवाळ घेतलो आनी प्रशासनान केल्ल्या वेवस्थापना विशीं पत्रकारांक म्हायती दिली. कदंब येरादारी महामंडळान 21 जून दिसा नीट परिक्षा दिवपी विद्यार्थ्यां खातीर कदंब बस सेवेची वेवस्था केल्या. पणजी ते कुजिरा बांबोळी स्कूल कॉम्प्लेक्स, पणजी ते केंद्रीय विद्यालय बांबोळी, पणजी ते INS मांडवी, बेती वेरें, म्हापशें ते सेंट झेवियर हायर सेकंडरी, म्हापशें ते संत सोयराबनाथ आंबिये सरकारी महाविद्यालय पेडणे, सांखळी ते सरकारी महाविद्यालय सांखळी, मडगांव ते NIT कुंकळी, फोंडा ते केंद्रीय विद्यालय फोंडा, वास्को ते केंद्रीय विद्यालय 1 दाबोळी आनी केंद्रीय विद्यालय 2 दाबोळी वास्को अशी वेवस्था आसतली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल राज्यांत चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.